प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक की आयताराक आमकां सगल्यांक विशय दिला तो म्हणल्यार जे बरे गूण आमकां दिल्ले आसा ताचो बरो उपयोग करूंक आमकां देवाचें उतर उलो मारता। जाल्यार आयचें पयलें वाचप सांगता जे अस्तोरेचो बरो गूण तुका फावो जालो जाल्यार, ही बरी अस्तोरी तुका फावो जाली जाल्यार तुजें नशीब उगडलें अशें पयलें वाचप तुका सांगता। जाल्यार आयच्या दिसाचें दुसरें वाचप आमकां उगडास करता तें म्हणल्यार जेजू केन्ना येतलो आनी ती घडी केन्ना ती आमकां खूब कळीत केल्ली आसा। आनी आयच्या दिसाक शुभ वर्तमान जें आसा तें शुभ वर्तमान आमकां एक फावटी आमच्या मनांत उगडास करता तें म्हणल्यार आमकां सगल्यांक बरे गूण दिल्ले आसात, देखूनच आमी ताचो उपयोग करून बरी फळां दिवंक आमकां आयचें शुभ वर्तमान उलो मारता। जाल्यार ल्हानसो नियाळ हे देवाच्या उतराचेर करतना ल्हानशी घडणी म्हजे सवें जाल्ली तुमकां सांगूंक सोदता। एक फावट ल्हानसो भुरगो येवन म्हाका म्हणूंक लागलो, फादर सगल्याच भुरग्यांक बरे बरे गूण देवान दिल्ले आसात पूण म्हाका कसलोच गूण ना। पूण हांवें विचारलें, तूं फिरगोजान तरी गितार वाजता? आनी हो भुरगो म्हणूंक लागलो, गितार तरी सगळेच वाजतात जाल्यार तातूंत कसलो फरक आसा? हांवें म्हणलें, तूं बरो गोडे म्हणूंक जाणा, बरो वाजोवपाक जाणा, बरो उलोवंक जाणा, ताजें कितें? हय, तेन्नाच हो भुरगो म्हणूंक लागलो, म्हाका दिसता फादर दुसरे भुरगे फकत गितार वाजूंक जाणात पूण म्हाका दिसता हांव बरो गावूंक जाणा आनी बरो उलोवपाकूय जाणा। हय म्हज्या भाव भयणीनो, आमकां सगल्यांक बरे गूण दिल्ले आसात, देखूनच आयचें शुभ वर्तमान आमकां उगडास करता तें म्हणल्यार आमचे बरे गूण घेवन आमी कितें केलां। पयले सुवातेर आमचे बरे गूण जे आसात ते घडये भियेल्यात आसतली, आमची भिरांत घेवन आमी घडये आमच्याच भितर ते रिगून दवरलेले आसात। जाल्यार आयच्या दिसाक हे बरे गूण आमचे भायर काडूंक आमकां देवाचें उतर उलो मारता। दुसरे सुवातेर आमकां जे गूण आनी बेसांवां दिलेलीं आसात तातूंत आमी सदांच देवाक विस्वास रावूंक आमकां आयच्या दिसाक देवाचें उतर उलो मारता। जे आमी देवाच्या वावरांत ताचो उपयोग करूंक आनी हेच बरे गूण घेवन देवाक आमी विस्वासी रावूंक आमकां देवाचें उतर उलो मारता। आनी आयच्या दिसाक निमाणी गोश्ट ती म्हणल्यार आमचे बरे गूण आमची बरी बेसांवां घेवन आमी बरी फळां दिवंक आमकां दर एकल्याक उलो मारलो आसा। जाल्यार आमच्या बऱ्या गुण्याचो आमी बरो उपयोग करुया, आमी विस्वासी चाकर कशे जावया, आमच्या भितर भिरांत आसा ती आमी भायर दवरून देवाच्या हातांत घालून आमचें बरेपण संवसारांत फाकोवंक, आमचे बरे गूण संवसारांत फाकोवंक आमकां धीर आनी आदार ह्या आयताराक आमकां मागुया।